गुड मॉर्निंग. कशी आहात सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. सो सकाळच्या वाजला 8 आता आणि हांव उठलेलें सकाळी 7 सुमार उठलेलें. चड बेगीन म्हणून बेगीन उठना. 7 सुमार उठलेलें. उठून मातशी एक्सरसायज करता आनी मागीर बसता मातशे वेळ. मागीर घरांतलीं कामां करपाक येता. सो आतां 7:15 जाला. दियाक आतां उठोवंक जाय. पीठ बी कालून घेतलेलें आहा कित्याक चपाती करूंक जाय म्हणून. आनी सकाळ सकाळ आपले चपातीच जाय. चपाती नाजाल्यार पोळे. बाकीचें तसलें कांय खायना. उपीट शिरो बी तसलें आमगेर कांय खायना. सो तेज्या खातीर चपातीचें पीठ कालून दवरलां आनी आतां दियाक उठोवंक जाय. इंडक्शनाचें उदक तापोवंक दवरलां. आमकां सकाळ फुडें सद्दां एक तोप तापोवचोच पडटा. सान मेरेन सोंपता. परत सांजे एक तोप तापोवंक जाय. 2 तोप आतां गरमेन कशें उदक व्हांवना. सो त्या खातीर 2 तोप लागतात उदकाचे. ते आतां इंडक्शनाचेर एक तोप तापत दवरला. आनी आतां कितें आयज सबंद दिसाचो व्हिडियो आसतलो. आतां म्हाका रांदून घेवंक जाय कित्याक म्हाका बाजारान वचूंक जाय. आयज बुधवार न्हू. सो आयज बुधवारचो बाजार भरता बिचोली. त्या खातीर बाजारान वचोंक जाय. भाजी बी तसली कितें हाडपाक जाय. आठवड्याचे हाडिना. आठवड्याचे भाजी हाडटा. कांदे बटाट बी तसले 2 बुधवार पावता म्हाका कांदे. सो आयजो बुधवार हाडलेलो फुडलो बुधवार करचें ना अशें करता. फुडलो बुधवार करता. तिके मेरेन पावता म्हाका. सोंपासर रावना पण थोडे आसता. भाजी घेवंक जाय आनी मागीर तशेंच म्हाका पार्लरान वचोंक जाय मातशें. तर आयजो व्हिडियो कसो आसतलो. बाजारान नुस्तें बी हाडटलो ह्यो. त्या खातीर आतां आदान दवरता आनी कांदो घालता. मागीर तो येतलो त्या मानासर कामाक गेला तो. तेजी नायट शिफ्ट आसा न्हू. सो तो 9 मेरेन 9:15 मेरेन येतलो. नायटी वयता तो. 9:15 मेरेन येतलो आतां तो. त्या म्हणसर दियाक उठयता. दिया उठोवंक पळोवचें ना. आतां 8:15 जाली. थंयच्यान ताका उठयता हांव 8 उठना. मातशें 5 मिनटां करता. आनी आतां पळयता तो उठ्ठा जाल्यार. ताका उठ्ठा आनी घेवन येता भायर. अशें करता ताका. चला मातशें वचून भेटता. दियाक पयलीं उठयता आनी आजून आतां पळय तें चादर घेवन न्हिदला. पळय कशें न्हिदला. AC बंद केली तरी आसतना तें गुठलोवन न्हिदला. उठ उठ उठ. टायम जालो. उठ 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 मरे. उठ रे. उठ रे आबा. आबा उठ रे. उठ रे. पळय पळदच्यान 2 मिनटां करून आतां 8:45 जायत येयली. उठना हें. अशें करता सकाळ फुडें उठपाक. 8 हांगच्यान आतां ताका उठयता हांव. उठना कशें. उठ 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 उठ. छान टायम जालो न्हू बालवाडीचो. चाचा मागीर येतलो न्हू तो. जागणारे करतलो. उठ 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 बेगीन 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 बेगीन. आं 2 मिनीट जाली बाबा. आतां हेका मातशें उठयता आनी मागीर उलयता. गुड मॉर्निंग. दिया उठले आतां आमचे. पळय रडटा हे पळय ते. पळय दिया रडटा पळय कशें. पळया उठोकूच पळयना कशेंच. आतां ताका पयलीं ब्रश बी करता रेडी करता आनी मागीर तुमचे कडेन उलयता. कित्याक नाजाल्यार म्हाका टायम जातलो ताका बालवाडीन धाडपाक. सो मागीर मेळटा. चपाती बी करपाची आसा. उदक तापलें आनी आतां दियाक रेडी करता पयलीं आनी मागीर मेळटा तुमचे कडेन. लाय मरे. दी लायता. सारकी खंय लायली पळय. हांगा सारकी लायता.
नुसत्यात अय अय चल मागीर खा सांगता दियाचे कार्टून हाय आतां हांव बाजारान वचून येयलें आनी फोन व्हरपाचें विसरलें तितून पार्लरान वचपाचें आसलें हांव बेगीन बेगीन गेलें गडबडीन फोन विसरलें हांव घरा आनी कितें शूट करूंक मेळूंक ना म्हाका सो आतां घरा कडेन येवन पळयता जाल्यार फोन चार्जिंग लायलो थंयच आसलो चिंतलेलें शूट करतलें दाखयतलें म्हणून तुमकां म्हटलें विसरलें हांव फोन व्हरूंक आनी बाजार बी घेवन येयला नुस्तें बी उजरोवन गेल्लें सकाळीं पार्लरान वचपाचें आसलें म्हणून बेगीन बेगीन गेलें गडबडीन त्या खातीर सॉरी बाजारांत तो व्हिडियो करूंक ना हांवें आनी आयज आतां करता वेल्ल्यांचें हुमण आनी बांगडे भाजता बांगडे आनी वेल्ल्यो हाडलेल्यो सकाळींच उजरोवन गेल्ले 10:30 सुमार आनी येता म्हणसर आतां 12 जालीं पार्लरान गेलें न्हू सो थंयसर म्हाका लेट जालो थंय खूब जाणां आसलीं बसलेलीं सो आतां कातून घेता आनी वांटून घेता आनी मागीर मेळटा पयलीं हाय सगळ्यांक सांजची 6 जाल्ली आनी दनपारां बाजारांतून येयलो कांयच शूट करूंक ना हांवें सो त्या खातीर आतां शूट करता मातशें बाजार हाडला तो शूट करता त्या उपरांत दियाक न्हिदिल्लें जेवली हांवें न्हिदलें दिया न्हिदिल्लें दिया हांव मातशें न्हिदलें थंय मागीर उठल्या उपरांत फ्रेश जालें आनी आतां बाजार घेवन बसला हांव बाजार काडपाक तर आतां हांव बाजार काडटा दाखयता तुमकां कितें कितें हाडलां तें बाजारांसून तर हो पळया बाजार हाडला हांवें आयज म्हाका कणग्यो बी सवाय मेळ्ळ्यो म्हणून हांवें कणग्यो बी सोमतेच घेतल्यो शेपूची भाजी 10 रुपयाची शेपूची भाजी हाडली ती आतां सगळी साफ करून दवरून सगळें कोबी फ्लावर हाडलो लसूण हाडली लसूण इतलीशी 40 रुपयाची लसूण ही आतां इतलीशी पालक हाडले 1 कुलो 30 रुपयाचो सवाय मेळ्ळो म्हणून घेतलो 30 रुपया आनी फ्रुट्स हाडला कांदे हाडले बटाट आहले पण ते गोड बटाट म्हणून हांवें घेवंक ना ताका विचारलें गोड बटाट रे हय म्हणून पावलो तो शॉपालो त्या खातीर घेवंक ना हांवें आनी मके हाडले दिया खातीर हे पळय दिया उठला आनी बसला हे पळय आत्तां उठला हे पळय ते दिया तोंड दाखय दिया तोंड दाखय पळयना पळय ते झॅम जावंक जाला न्ही तेजी सो आतां ह्यो सगळी साफ करता आनी दवरता मातशी दिया तुमकां मातशी व्हिडियो शूट करून दाखयतले असो धर हांगा धर अशें धर अशें धर कॅमेराचेर हात धरू नाका अशें धर दिया पळयता शूट करता दिया खंय रे केरे हांगा पळया हांवें आतां ही शेपूची भाजी आनी पालक सगळें हे साफ केला ह्यो सगळो पसारो आतां काडूंक जाय दिया हे पळय मस्ती करता हें करपाक आतां म्हाका अर्दें वर लागलें आनी हांवें एक कितें तरी केल्लें हें पळया कणग्यो धव्यो कणग्यो मेळटा त्यो रोस्ट करून खाता येता Hi friends, good morning. Hi friends, good morning.
Hi friends, good morning. Mama channel. दिया अँड मम्मा चॅनल. Hi friends. Hi friends. आता सगळे काम झाले असा आणि भाजी बी सगळी दवरलेली आहा, सगळी झाडू बी मारून साफ केल्ले आहा आणि आता सांजची जाला 7:30 आणि हो ब्लॉग हांगाच सोंपयता. तर फाल्यांच्या एका नवीन ब्लॉगा सोबत तुमच्या वांगडा परत मेळटा. तोपर्यंत बाय बाय आणि चॅनलार नवीन असाल सबस्क्राईब करायला विसरू नका. तर गुड नाईट, बाय बाय.